दामू नायक बीजेपीचो नवो गोंय प्रदेशाध्यक्ष. एकूच अर्ज आयिल्ल्यान घोशणेची फॉर्मालदाद. दामू म्हणटा खांदो कार्यकर्तो दिल्ली जबाबदारी घेवंक तयार. खांब्यावेले केबल कातरचे न्ही म्हूण वीज खात्याक निर्देश दिवचे. केबल ऑपरेटर हायकोर्टांत पणजे, उपरांत शुक्रारा मडगांव कारवाय. ईई म्हणटा एका खांब्यार 101 केबल. रोबोटिक्सांत गोंय देशाक करतले लीड. येता त्या 2 वर्सांत गोंयच्या खंयच्याय इंजिनियरींग कॉलेजींतले सिटां रिकामे उरचे ना, मुख्यमंत्र्याक विश्वास. जीएमसीत सकाळच्यान सर्व्हर डावन, नंबर काडूंक लायनीक गर्दी, लोक तुंबलो. दनपरां डिनाचे अर्दे उपरांत नंबर ऑफलायन दिवंक सुरू. मंत्री म्हणटा जीएमसीची चूक ना. कोल्ड प्ले मुंबय कॉन्सर्टाच्यो 4 लाख मोडून 4 तिकेट्यो काडिल्ल्यो. कुरियरवाल्यान भलत्याकूच पावयल्यो. कुरियरवालो आनी कन्सायनमेंट घेतले आड कोलवा एफआयआर. पर्वरे फ्लायओव्हराचें काम नेटान खांबे घालून जालें. आतां जाल्ल्या खांब्यांचेर स्पॅन घालपाचें काम पर्वरे मॅजेस्टिकाक सावन सुरवात. 2 वर्सांचें टार्गेट. आपल्याच 5 म्हयन्याच्या धुवेचो लाटण्यान खून केल्ले खातीर आवय आल्मेदा दोरा फर्नांडीसाक जन्मठेप. 1,10,000 फायन. चिल्ड्रन्स कोर्टाचो निवाडो. नामनेचो गोंय फुटबॉलर अरमाद कुलासाक राष्ट्रपतीन भेटयलो लायफटायम द्रोणाचार्य पुरस्कार. द्रोणाचार्य पुरस्कार मेळपी कुलास पयलो गोंयकार. दिल्ली विधानसभा वेंचणुकेक बीजेपीचो जाहीरनामो. लाडके भयणीक म्हयन्याक 2500 फुकट सिलिंडरा सयत 500 रुपया सबसिडी. नड्डान जाहीर केलो जाहीरनामो. भ्रष्टाचाराचे केसीत पाकिस्तानाच्या ट्रिब्युनलान आदलो प्रधानमंत्री इम्रान खानाक 14 वर्सांची बंदखणीची ख्यास्त, घरकान्नीक 7 वर्सांची बंदखण.